सद्या आसा आमी जे मामलेदार ऑफिस आसा फोंडा थंय आसा. सो एक कंप्लेन इनवॉल्व करपाक येयले BDO तशेंच बाकीचे कन्सर्न डिपार्टमेंटा रिगार्डींग जी आतां तुमी पळयला जी एक ऑर्डर आसा जी पंचायतीची वेबसायट आसा गोंयभर त्यो एक्चुअली अपडेट जावपाक जाय पूण थोडे कडेन कितें आसा जाल्यार थोडे कडेन जावना. तशेंच शिरोड्या हे आमची विलेज पंचायती हेजे पयलीं आमी तांकां BDO त्या कन्सर्न हांकां आमी लेटर दिल्लें की आमकां ती अपडेशन जाय म्हणून. इवन आमी ग्रामसभेक घातलेलें की बाबा तेजें रिजोल्युशन घेतलेलें करता म्हणून. ऑलमोस्ट आतां 22, 23 जालें, 24 आनी 25 आमकां आतां विचारपाक सोदता की हांकां कसली भंय जेन्ना खंय तरी बाबा हें आयज डिजिटल इंडिया म्हणटा मोदी म्हणटा की बाबा प्रत्येक गोश्ट आतां डिजिटली आमकां मेळपाक जायो जाल्यार आयज आमकां हे शिरोड्या पंचायतींतल्यान कित्याक मेळना. आनी जेन्ना ते ग्रामसभे वयता जे ग्रामसभेचे मिनिट्स आसता जावं एजंडा वॉट एवर जे कितें आसता सगळें आमकां डिटेल्स तर मेळ्ळे जाल्यार आमकां RTI मारनासतना लोकांक त्रास जायनासतना घरा कडेन सगळे डेटा मेळपाक जाय आशिल्लो. पूण आयज थंय जायना. जेन्ना पंचायती वयता RTI मार म्हणटा, ग्रामसभे गेले जाल्यार जे ग्रामस्थ आसता तेंचे खंय तरी सरपंचाची जो घोव आसा एक्चुअली सरपंचाची ड्युटी आसता ग्रामसभे की त्यांनी कंडक्ट करून कितें आसा ती मेसेज दिवपाक आसता ती बरे भशेन घेवपाक आसता. पूण शिरोड्या ग्रामसभे कितें जाता ग्रामस्थ तेन्ना विचारता जाल्यार ताका बाबा तूं हें विचारता तें विचारता धमकोवप आनी खंय तरी हॅरेसमेंट करप. सो ताका लागून आमी आयज इनवॉल्व करपाक येयल्ले कन्सर्न सगळ्यांक दिल्लें आसा. आनी इवन एक डायरेक्शन आसा जे डायरेक्शन तें म्हणजे आतां तुमकां हायकोर्ट ऑफ बॉम्बे एट गोवा PIL पिटिशन नंबर सांगता तुमकां 42/2019 रोशन लूक मातियास वर्सीस विलेज पंचायत कांदोलीम. आनी तशेंच आनीक डायरेक्शन आसा द गोवा स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन अपील नंबर 255/2019/SIC2 आसा. सो कमिशनान ऑर्डर केल्ली आसा जी ही आसा अपडेट जी आमची जी हें आसा त्यो सगळ्यो अपडेशन जावपाक जाय म्हणून जो डेटा आसा त्यो सगळे सायटीचेर येवपाक जाय म्हणून. आनी बाकीचे आमी डिमांड घातला ज्यो आमची डिमांड आसा जे रेगुलर फोर्टनायट मिटींग आसा त्यो येवपाक जाय. ग्रामसभेचे स्पेशल ग्रामसभेचे मिनिट्स तेजे येवपाक जाय. रेगुलर मंथली मेन म्हणजे फॉर्म 10 सगळें कळटा कितलें खर्च जाला कितें कितें केलां तें कळटा. सो आमी एडमिनिस्ट्रेटीव रिपोर्ट ऑडिट रिपोर्ट तेजे घालपाक म्हणून मागला. जावं तो डिटेल्स ऑफ डेवलपमेंट वर्क्स आसा प्रोजेक्ट आसा इन्क्लुडींग टेंडर कॉन्ट्रॅक्ट जावं बाकीचो खर्च आसा तो आमी तेजे घालपाक म्हणून मागला. जावं डिटेल्स ऑफ ऑल स्टॅट्युटरी एंड नॉन स्टॅट्युटरी कमिटी ज्यो कमिटी आसा विलेज डेवलपमेंट कमिटी आसा जावं रोड सेफ्टी कमिटी आसा जावं गार्बेज कमिटी आसा ह्यो सगळ्यो थंय येवपाक जायो. इवन न्यू एंड फ्लोटींग टेंडर जे कोटेशन आसा ते येवपाक जाय. नोटीस एंड पब्लीक अनाउन्समेंट फॉर द सिटीजन जाल्यार आयज हांगा सगळे आनी तशेंच जे ऑफिस जे बाकीचे आसा तेजे सगळे येवपाक जाय म्हणून आमी हे डिमांड घातली आसा. कित्याक खंय तरी हे जर लोकांक मेळ्ळा घरच्यान सगळे लोकांक त्रास जायनासतना मेळपाक जाय. पूण शिरोड्या पंचायत खंय तरी जी फॅमिली राय जी पंचायत म्हणटा गोंयभर खंयच आसपाना पूण शिरोड्या आसा जाल्यार लोकांक त्रास करता आनी सतायता असली नाटकी पळय. खंय तरी सादी जे ऑब्जेक्शन आसा जे कायद्यान जे सांगलां की करपाक म्हणटा तें जायना. सो आमी डिमांड मागला लास्ट आमचो डिमांड मागला की एज अ विलेजर एज अ पार्टी सेक्रेटरी जे RGP पार्टी सेक्रेटरी आमी डिमांड मागला की खंय तरी ते आमकां तेणी तें अपडेशन करना जाल्यार आमकां 3 वर्सांचे फ्री दिवपा म्हणून. हेज्यो सगळ्यो कॉपी आसा त्यो कशी दिवपाच्यो तेणी दिवपाच्यो. आनी आमी सारकें स्ट्रिक्टली जे कन्सर्न आसा तांकां दिल्ले आसा कित्याक खंय तरी हें जावपाक जाय सगळीं फटींगपणां. आनी अशें फाटल्यान पळयलां ती सेक्रेटरी आसा खंय तरी फॅमिली सपोर्ट जे जो MLA आसा मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर ताका ती फॅमिली फूल सपोर्ट करता. कित्याक एज अ गव्हर्मेंट सर्वंट तिची काम आसा लोकांक कितलो न्याय आनी जस्टीस दिवपाक. कित्याक आमचे टॅक्स पेयराचे ताका पेमेंट वयता पूण तें जायना. सो अशें खूब मल्टिपल कंप्लेन तेजे खुबश्यो येयल्ले आसा. इवन BDO पळय सांगतालो आमी आपूण अकल पंचायती पळयता पूण शिरोडी जी सेक्रेटरी आसा तिजे मल्टिपल कंप्लेन्स येता. आमी सांगला तुमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेया आनी हेजें कितें आसा तें आमकां रिपोर्ट दिया म्हणून. थँक्यू.